हॅलो गायज, वेलकम बॅक टू माय युट्यूब चॅनल. तर सांगपाचें म्हटल्यार आयज चवथीचो 5वो दीस आणि आयज आमचो 5 दिसाचो एक मेन गणपती आसा. आमचो 1.5 दिसाचो आमचो घरात कडेन आसता, पण आमचो एक 5 दिसाचो एक गणपती आसता. तो फोंडा दुर्बाट एक आमचे सोमनाथ देवस्थान आसा. तो 5 दिसाचो आसता, सो आमी थंय वचपाचे आसा आता. तर आयज तुमी पळोवपाक शकता आसतले वाटेक खूब वत आसा. हरशी पावस पडटालो. 3-4 दीस जाले भरपूर पावस पडला, पण आयज तुम्ही पळोवपाक शकता आसतले वाटेक वत पडला. तर आमी आतां वयता पेट्रोल घालपाक, कित्याक कांटे देंवल्या पेट्रोलाचे. खूप गर्दी आसा पेट्रोल पंपार. आमी आतां रावल्ले आसा फ्रुट्स घेवपाक. कधी घेता हे वाटेक घेतलेले आसा केळी. तर गायज आमी आतां पावल्ले आसा दुर्बाट आडपय फोंडा आमच्या सोमनाथ देवस्थानात. तर आतां आमी सद्या वाट चलता. पार्किंग मेळपाक खूब मुश्कील आशिल्लें. खूब लोक आयज येता न्ही, आयज संडे वयल्यान, सो पार्किंग मेळपाक खूब डिफिकल्ट जाल्लें. सो आमी मातशी पयसूच गाडी लायिल्ली आसा. तुमी पळोवपाक शकता आसतले गायज, दर्शन सुद्दां आतांच पावल्लो आसा हांगासर. मातसो फोनान बिजी आसो दिसता म्हाका तो. हे आमचे सोमनाथ प्रसन्न देवस्थान. ह्या वर्सा पेंट मारला हेका, सो आनीक खूब बरें दिसता. तर गायज आमी आतां देवळान वचपाचेच आशिल्ले, जाल्यार हांगा आमच्या एकल्या काकीन घर बांदलां. सो आमी आतां सद्या गेल्ले आसा आमी हांगासर. तर गायज तुमी पळोवपाक शकता आसतले हे आमचे सोमनाथ देवस्थान. कसो एक्सपिरियन्स जाल्लो दर्शन? एवरी इयर येता आमी, काय स्पेशल एक्सपिरियन्स ना. पूण आतां हे मातशें पेंट बीन मारला, सो कशें दिसता? बरें दिसता. देवळ बी प्रसन्न दिसता न्ही सामकें. प्रसन्न वदने होसी निर्दा आसा. वा वा, क्लेशा पासून हो आमचो दुर्भाटांतलो मेन गणपती 5 दिसाचो आणि आयज लास्ट डे. हो आमचो सोमनाथ देव. तर हांगासरली जी आरती आसता पळय तितून एक वेगळीच मजा आसता. इवन निवजान येता, लायव्ह सर आरती एक वेगळ्याच तरेची आसता, एक वेगळीच मजा येता. एक्सपिरियन्स करा काय सगळ्यात स्टार्ट जाता. आतां दाखयता हांव आरती कशी कितें आसता. प्रॅक्टीस चालू आसा. हे जे वाद्य आसा हितून खरी मजा आसा. अशें वाद्य तुमी आनी खंय पळोवपाक तुमकां मेळचें ना असलें वाद्य, जे हांगाच तुमी पळोवंक शकता. आनी आमचे जे आरत्यो जाता पळय ते इन गोवा ना जाल्यार खंयच्या न्यूज चॅनलाचेर येता. आयज 5वो दीस आनी आयज आयतार, सो गर्दी खूब पडल्या हांगासर. तर गायज हो आसा आमचो आरतीचो. आयज आमी सगळे आरती म्हणटले हांगासरले. सो गायज आतां आरती जातली, तेज्या मागीर महाप्रसाद आसतलो. हांगासर पयलीं प्रसाद आसतलो, मागीर महाप्रसाद आसतलो, आनी तेज्या मागीर परत आरती आसतलो. सो लेट्स गो गायज. सॉलिड उमेद येयला आयज. श्री गजानन महाराज की जय.
हांगा तुमी पळोवपाक शकतात जाल्यार आमचो गोवा 365चो मनीस येयल्लो आसा व्हिडिओ काडपाक आमचो. गायज आता आरती जाल्ली आसा आनी आता आमी प्रसाद वाटपाक घेवपाचे आसा. पळोवपाक शकता आसतले प्रसाद वाटपाचो कार्यक्रम चालू जाता. गायज एका दक्षाक आनी दर्शनाक खूब लेट जाता, सो दक्षान म्हाका फुडें काडला महाप्रसाद घेवपाक पयलींच. सो आमी बेगींतल्या बेगीन महाप्रसाद घेवतले आनी आमचो दर्शन आनी दक्षा मागीर घरा वयतले. तुमी हांगा अरेंजमेंट पळोवपाक शकता आसतले महाप्रसादाक. हांगासर महाप्रसाद रेडी जाल्लो आसा आमचो. हे मेनू गोंयचो महाप्रसाद. तर गायज आमचे आतां जेवण जाल्लें आसा आनी आमी आतां मातशें वाटेक मातशें चलपाक येयला. दर्शनाक लेट जाता ताका आतां परत बेंगलोर वचपाक जाय. तूं कितें म्हणून सोदता, तुजो कसो आसलो आयज एक्सपिरियन्स? आरती कशी आसली आमच्यो? ॲक्च्युली हांव हांगा येता दुर्बाट आरती पळोवपाकूच येता, कित्याक म्हाका खूब आवडटा हेंची आरती. आयज 5th एवरी इयर येताच हांव आनी आयचो 5th डे आनी म्हाजो फेरवेल दिता आतां म्हाका आरतीक. आनी अरे वय तर गायज दर्शनाक वाटेक तेजो फ्रेंड मेळ्ळो, सो आमकां मातशें सोबत रावचें पडलें. गायज आयज हांव वता सांजचो. खंय वयता तूं आतां? सो हांव ब्लॉगान हो लास्ट ब्लॉग आसतलो, तुका हांव दिसतलो तुमकां ह्या ब्लॉगान लास्ट. तेचे मागीर डायरेक्ट म्हाका दिसता नोव्हेंबरान दिवाळी घेतलो. दिवाळी घेवपाचो तेच्या पयलीं ना. आय एम सॉरी गायज, म्हाका हांव जाणा तुमी ब्लॉग हार्दिकाचो ब्लॉग म्हाज्या खातीर पळयता म्हणून, पण कितें करूं शकता, हांव आसता बेंगलोर. सारकें कितें करतलें? कितें करतलें? ओके, मागीर तूं आतां ना मरता? हांव आतां ना बाबा, डायरेक्ट नोव्हेंबरान येता. पूण आतां आमचे ते सेकंड आरती आसा, पूण तूं ताका आतां तूं स्पेशल आरत्यांक येयल्लो म्हणून पूण आतां सेकंड आतां आरती आसा तेच्या खातीर तूं कित्याक रावंक सोदना? प्लॅन आशिल्लो की फर्स्ट आरतीक कसो ना कसो अटेंड करतलो, तेच्या मागीर महाप्रसाद घेतलो आनी हांव सूख शांतीन बेंगलोर वतलो. तोच प्लॅन चल्ला आतां. कित्याक 5 बस आसा, म्हाका रावलो समज हांगा स्पेशल आरतीक रावलो हांव. 4 आरती स्टार्ट, 5 हांगा आरती सोंपतली. वचूं केन्ना घरा केन्ना वचूं सांग? हय म्हणटा तूं. आनी दक्षा कितें म्हणटा? दक्षा एक्चुअली रावूंक शकता आशिल्लें, पूण ते कित्याक वयता तें म्हाका कळना. हांगा काडया मरे, हांगा सेल्फी बरो येता, सेल्फी काड. पर्सनल काम आसा. ओ हो हो हो. तर गायज आमी आयज सेल्फी काडटा, व्हिडिओ सेल्फी अशें चलत कशें काडटलो? कशें जालें न्हू. दक्षान आपली आतां गाडी काडलेली आसा भायर, पूण म्हाका व्यू पळोवपाक जाय मरे त्या वाटेन. मागीर थंय आमी 4 व्हिलरीन वचूंक शकता. आमी मातशें वचून येता, फुडें वचून येता. असले कडकडीत वत पडला. हरशीं आतां 3-4 दीस पावस पडलो, पूण आयज बरें वत आसा. गुड न्ही, गुड म्हणटा तूं. हांव म्हाका दिसना आमी विसर्जना पर्यंत आसतले कशें, कित्याक म्हाकाय मातसो वचपाक जाय आनी खंय म्हाजें काम आसा. सो विसर्जन पर्यंत आमी आसतले काय ना म्हाका कांय आयडिया ना. आमचें जें विसर्जन आसता पळय गणपतीचें, तें हांगासर आसता, तुमी पळोवपाक शकता. आनी हे गणपती काडटा मागीर विसर्जन करता जे खूब टायम वयता, ऑलमोस्ट 6-7 जाता दिसता. आरती बीन ना रे, पूण खूब टायम जाता रे. सो आमी मोस्टली रावना विसर्जना खातीर, पूण तुमकां प्लेस दाखोवपाक शकता. स्टायल न्ही, स्टायल मारपाक जाय. हय दाखोवपाक जाय. गायज तुमी पळोवपाक शकता आसतले, हांवें तुमकां पयलींच सांगिल्लें रिस्क घेवपी चेडूं. आयज ते परत एकदा रिस्क घेता कशें दिसता म्हाका. पळोवपाक जाय, खरेंच काडूंक शकता काय करूंक शकता. कितें तरी करपाक मातशें भंय दिसता. सुशेगाद सुशेगाद. काडली काडपाकूच जाय न्ही, काडली म्हणजे काडपाकूच जाय. गाराणें घालपाक
देवाचो टायम जाल्लो आसा तेज्या खातीर सगळे जाण आतां तांदूळ घेवन उबे रावल्ले आसा. जाल्ले आतां विसर्जन करपाक तेंच्यांनी गणपती सगळो भायर काडलेलो आसा. आमकां रावपाक मेळना की आमकां बेगीन वचपाक जाय आनी खूब टायम जाता विसर्जन करून जाता म्हटल्यार तेज्या खातीर आमी आतां भायर सरला वचपाक. तुमी पळोवपाक शकता आसतले पावसूय पडटा बारीक बारीक. सो बेगीन आमी गाडयेन बसया आनी या घरा. तर
गायज फायनली हांव घरा कडेन पावल्लो आसा. खूब जाम जाला. तर हाच्या खातीर इतलेंच. व्हिडिओ आवडला आसत जाल्यार लायक आनी सबस्क्राईब करा.